बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परा बियतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Verse 8. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. ह्या सकाळच्या वेळार आमी साक्या त्या सर्वेस्पराचो मोग, ताचे विस्वासीपण ह्या सकाळच्या वेळार ताणें आमकां उठयला. ह्या सकाळच्या वेळार ताची काकूत अनुभव करूंक ताणें आमकां जागयला. सगळी रात ताच्या हुस्क्यार आमी आसल्या. सगळी रात तो आमकां राखून आसलो आनी सांबाळनासलो. उजवाड ताणें म्हाका आनी तुका पळोवंक फावो केला. बरी भलायकी ताणें म्हाका आनी तुका दिला. ह्या सकाळच्या वेळार ताचे उतार म्हणटा की आमकां साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. आज देवाचो दूत आमकां वेडो घालना आसा. सकाळच्या वेळार सगळो दीस आमकां सोडोवंक ताणें आपल्या दुतांक आज्ञा दिला. ताचो दूतच आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमी खंय पडनाशे, आमचे पांय फातरां आदाळनाशे, वायट आमच्या जैत वरेनाशे. देवान आपल्या दुताद्वारी आमकां राखून व्हरता. आयच्या दिसा त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, हगळसया, नमस्कार करया सकाळच्या वेळार. कित्याक तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. तो काकुतीचे भंडार जावन आसा. ताची नदर आमचेर जण एकल्याचेर ताणें लायिल्ली आसा. कित्याक तो आमचो मोग करता. तो दयाळ आनी काकुळटा जावन आसा. कोणय सांडल्यारी तो आमकां सांडिना. तो आमकां विसरना. आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या इरारायन, आमच्या बेजारायन, आमच्या अस्कतकायेन तो निरंतरी आमचो मोग करता. त्या जेजूक काळज जाता. ह्या गायनाद्वारे आमी ताका अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया, नमस्कार करया. ह्या फांत्याच्या वेळार आमी ताची कीर्तन गावया, वंद्य आनी नावाडी आनी म्हणया. वेळार नमान तुका वै सुम्या, नमन करता तुका, अर्घा दिता तुका. नमान तुका सुम्या, नमन तुका सुम्या, अर्घा तुका जेजू. नमन करता तुका, अर्घा दिता तुका. जेजू तू मोजो मोग, वै सुम्या, जेजू तू मोजो राग. तुका समर्ग आनी ओगळाप सुम्या. मोजो सर्वेस्पर, तूच मोजो सर्वोंडार. आराधन तुका जेजू. जेजू तू मोजो मोग, वै सुम्या, जेजू तूच मोजो राग. जावं तुका होगळाप, स्तुती, महिमा. सर्वेस्पर, तूच मोजो सर्वोंडार. जेजू तू मोजो मोग, जेजू तूच मोजो राग. तूच मोजो सर्वेस्पर, तूच मोजो सर्वोंडार. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेरू त्या सुमेची कीर्तनाची उतरां आमी उसारया. तेच कीर्तन वाचया. ह्या सकाळच्या वेळार आमकां गटाय मेळटा, बळ मेळटा, सकत मेळटा. आयचो दीस चलोवंक आमकां ती उतरां आदाराक जातली. सांगात म्हणया आमी Psalm chapter 33 verse 1 to 9 म्हणशे म्हणया आमी. नीतिवंत सर्वेस्परांतय उल्हासीत जाया, प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती सोंपता. वेणो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा. दासर्याची किन्नरी वाजोवन ताका कीर्तना गाया. ताच्या मनाक एक नवे गीत गाया. संतोषाच्या नादान मधुर संगीत करा. कित्याक सर्वेस्पराचे उतार निष्कपट.
सगळी ताची कृत्यां विश्वासीपणाची प्रामाणिकपणाचो आनी नितीचो तो मोग करता. सर्वेस्पराचे दयेन संसार भरला. सर्वेस्पराच्या उतरान मळबाचे निर्माण जाले. ताच्या तोंडांतल्या स्थापनान ताचो सगळो दळबारूप जालो. दर्याचे उदक एका सामड्या पोत्यान कशे भरून दवरले आनी समुद्राचे उदक कोटार निघाले. सगळे पृथ्वी सर्वेस्पराक भियो. सर्वेस्पराचे सरनिवासी ताचे मुखार तरतरू. कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उपसाले. ताणें फर्मायले आनी सगळे अस्तित्वाक आयले. ह्या वेळार ताणें फर्मायले सगळे अस्तित्वाक आयले. प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 33 वर्स 13 सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगळ्या मनशा कुळाक तो पळयता. सगळ्यांचेर आज ताची नदर आसा. हे सकाळीच्या वेळार आमी चिंतलाव जावं फुरो आमचेर कोण दिश्ट घालता. देवाची दिश्ट म्हजेर आनी तुजेर लायलेली आसा. ही बो आपुरबायची टेस्टिमनी हांगा 2 टेस्टिमनी आसा. आयकून त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. My name is Margaret. I want to share my testimony to you all. I am a breast cancer patient. Last week, I was suffering from giddiness. I went to the hospital for my checkup and told the doctor about my giddiness. The doctor advised me for an MRI of the brain. I removed the MRI and in the reports there was something wrong. So to confirm, the doctors told me to get my CT scan and also removed water from the bag to get tested. I called Brother Prakash and told him to pray for me. He told me to read a Bible verse, Psalm 22 verse 5. They called to you and escaped from danger. They trusted you and were not disappointed. I kept on repeating this verse. Yesterday, I went to the hospital. All my reports came normal. All glory and praise to you, Lord Jesus Christ. I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. My name is Preeti Pinto. I live in Dubai. My mother had been listening to the Divine Mercy Konkani prayer sessions since a few months now, and I started attending them in mid-Jan. On Feb 1st, my relative who was diagnosed with a tumor in the urinary bladder had to undergo surgery for its removal. I asked Brother Prakash and his team to pray for him. The surgery was a success and the biopsy report showed no spread outside the bladder, and he is recovering well. Thank you, Lord, and thank you, Jesus. This happened during the 9 days of Eucharistic adoration in the month of Feb. My faith and trust in our loving God and Jesus has been increasing since I have started attending the online prayers. 2 of my cousins who were infected with the COVID-19 have also recovered without any complications. Thank you, Jesus. I thank Brother Prakash and his team and ask God to shower his choicest blessings on them. अपूर्वायची टेस्टिमनी तुम्ही आस्वाद ऐकल्यात. आयचे मोठो नियाळ जावसा. आज ताची नदर आमचे ताणे लायलेली आसा. साम चॅप्टर 33 वर्स 13 मोठव्यान पळय आमच्या मगाचे न्हू. सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशा कुळाक तो पळयता. सगळे मनशा कुळ तो पळयता. आज आमी चिंताव आमकां पळय तरी कोणूच ना. आमच्या आदाराक कोणूच ना. आज देवाची नदर आमचेर जण एकल्यांचेर लायलेली आसा. सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19 या सकाळीच्या वेळा आमी नियाळया. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्यापरास 10,000 वांट्यांनी परजळले. सूर्यापरास 10,000 वांट्यांनी हर एका मनशाचेर ताची दिश्ट लायलेली आसात. परजळीत म्हूण तो नेणा. ते मनशाचे चालीचे हर एक कूस पळयतात आनी भोव गुपीत कणशांनी नदर मारतात. कित्याक म्हळ्यार आयची मोठवी शिकवण जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. देवाचे दोळे 10,000 सूर्याचे वर्त्या रितीन आमचेर प्रकाशता. म्हळ्यार
आमी कितेंय करतात, खंयी वेता, खंयी सांपडटा, इवन कोणाक कितेंय करता जाल्यार त्या देवाच्या दोळ्या मुखार सगळें साफ दिसून आसा, साफ दिसून आसा. ताच्या किरणान भलायकी आसा, ताच्या किरणान हर एक आमची काणयो, आमची गणिता, आमचे जिवीत तो जाणा जाता. धर्मच्या मोगाचे न्हू, आमचो मोग केलो धनी, आमकां राखतलो देव, आमकां सांबाळटलो देव. ताच्या दोळे 10,000 सुर्याची वर्त त्या रितीन प्रकाशता म्हणटा देवाचे उद्धार. तर आमी ताच्या मुखार कितेंय लिपोवन दवरूंक जाता गी? आमी ताच्या दोळ्या मुखार खंयच्या रितीन हायड करूंक जाता गी? कित्याक मोग केलो तो आमच्या फाटल्यान आसा, आमकां राखतलो तो आमकां सांबाळटा, आमकां सांबाळटालो तो आमचे नदर लावन आसा, आमचे नदर लावन आसलो तो हर एक घडी आमच्या भोंवतणी हजर आसा. तर आमी खंय चुकोवन उशीर, खंयच्या सुवातेर आमी लिपोवन रावयेत देवाचे उतार म्हणटा. परतून पळय सिराक चॅप्टर 15 वर्स 19. ताची भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात. ताची भिरांत कोण धरतात तांचेर कंप्लीटली ताची नदर लायली आसा. आणि मनशाची हर एक करणी तो जाणा. आणि मनशाची हर एक करणी तो जाणा. आमी कितेंय केला रे देवाच्या दोळ्या मुखार साफ रितीन उक्ते आसा, साफ रितीन उक्ते आसा. परतून म्हणटा की जॉब चॅप्टर 34 वर्स 21. कित्याक मनशांच्या वाटांचेर तो दोळो दवरता. मनशाच्या वाटाचेर, मनशाच्या पावलाचेर तो दोळो दवरता. तो तांची पावलां तो पळयता. तो तांची पावलां पळयता. कित्याक म्हळ्यार तूं खंय वेते, खंयच्या सुवातेर वेते, हर एक मनशाची पावलां देवाच्या दोळ्या मुखार साफ रितीन दिसून आसा. म्हणजे आमी चिंता आमकां कोणें पळोवना, इवन आमचेर कोणें नदर लावना, जावं फुरो आमी चुकोवन गेल्या न्हय. हर एकल्याचेर ताची दोळ्यांतली दिश्ट ताणें लायलेली आसा. ताच्या दोळ्या मुखार आमकां कोणाकय चुकोवन घेवंक जायना. तशेंच परतून डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 11 वर्स 12. सर्वेस्पर तुमचो देव त्या देशाची जतन घेता आनी वर्साचे सुरवेर तावनच अखेर पर्यंत सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे दोळे ताचेर आसा. तर तुमच्या देवाचे दोळे हर एकल्या त्या लोकांचेर आसा. हालेलुया. हालेलुया. आयची शिकवण जावं आसा, देवाचे दोळे म्हजेर आनी तुजेर लायलेले आसा. तो आमचो मोग करता, त्या खातीर हर एक घडी आमचे तो नदर लावन आसा, हर एक घडी आमकां तो सांबाळना आसा, हर एक घडी आमकां तो राखोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, ताच्या भुरग्यांनी सांपडोवंक नजो, ताच्या भुरग्यांनी कश्टाक वळख जावं नजो, ताच्या भुरग्यांनी अडकळे सांपडोवं नजो. कित्याक तो देव आमचो मोग करना आसा. साम चॅप्टर 33 वर्स 18. जी सर्वेस्परा भियेतात, जी ताचे विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. कोण आज ताचे विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, कोण विश्वासी मोगाचेर आज ते रावून आसात, ताचेर नदर लावन आसात, आज तांचेर जण एकल्यांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव तुमकां अनेक टेस्टिमनी, अपूर्वाची टेस्टिमनी सांगता. एक दीस एक भयण ट्रेनीर कामाक वेताले. ट्रेनीर जायती वर्सां फाटली घडी आनी सदांच ताणें रिपीट करचें एक वर्ड. साम चॅप्टर 121, साम चॅप्टर 91, साम चॅप्टर 23. हे तिनी साम्स तेजे तोंडार आसा. आनी ह्या ट्रेनीर म्हज्या मोगाचे न्हू, ते कामाक वेता आसतना त्या सकाळीच्या वेळार त्या दिसा लेट जालें. ती ट्रेन आयली. ट्रेन येवन प्लॅटफॉर्मांत पास जाता आसतना ही भयण त्या ट्रेनीक धरूंक ट्राय केली. आनी ह्या भयण ट्रेनी धरता आसतना सकाळीची अर्ली मॉर्निंग फर्स्ट ट्रेन जावन आसा ती. आनी त्या ट्रेनी भितर कोणूच नासले. आनी ह्या भयणीचो मुखार वेता एक पांय ट्रेनीर, एक पांय ट्रेनीचे सकयल. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू, हिका आदार कोणूच नासले. आनी त्या एका संदर्भार ट्रेनीक धरला आनी एक पांय फुटपाथार आसा. आनी ते कितें करचें म्हण कळीत ना. सोडला ती मरता पडून. सोडिना जाल्यार वयर वचूंक जायना. तिणें एकच म्हणलें, साम 121, खंय तो येता म्हाका आदार, सर्वेस्परांतल्यान म्हाका येता आदार. ताणें रस्ता सर्ग आनी संवस. तितलें म्हणटा आसतना कोणे एकल्या अनेका हाताक धरून तिका भितर लोटून घालें. आनी ती भितर पडली. पडून ट्रेनी भितर पळयता त्या डब्यार कोणूच ना.
एक म्हातारी बायल बसून आसा. तिका ह्या भयणी पुश करूंक जायना. ही भयण हेवी आसा आनी मोठी आसा. ती बसली आनी देवा अर्घ दिवंक लागली. म्हज्या देवा, म्हज्या कुमकेक तूं आयलाय. हर एका दिसा तुजी नदर म्हजेर लायली आसा. हांव खंय वेता, कितें करता, कितें जावन आसा, हर एक दीस तूं म्हाका पळोवन आसाय. हांव तुका काळजांतल्यान अर्घ दिता. आज मरणाच्या भिरांतींत थावन, मरणाच्या तणीर थावन, ह्या मरणाच्या वाटेर थावन तुवें म्हाका निवारलें न्ही गे म्हज्या सुम्या. तूं कितलो बरो जावन आसाय. तूं कितलो दयाळ जावन आसाय. तूं कितलो काकुळदार जावन आसाय. म्हज्या मोगाचेर आपूर बायन ह्या भयणीने टेस्टमनी दिली. म्हज्या मोगाचेर तो देव हर एक घडी आमच्या सांगात आसा. आमी चिंता म्हज्या मोगाचेर आमच्या आदाराक कोणूच ना म्हणून. आमकां सगळ्यांनी सांडला म्हणून, आमकां सगळें विसारला म्हणून, जावं फुरो आमी केल्ल्या पातकर परतून परतून पाताकच करनासा जावं फुरो आमकां कोणूच पळयना म्हणून, आमचेर कोणूच नदर लायना म्हणून चिंता जावं फुरो देवाचे दिश्ट आमचे जण एकल्याचे लायलेले आसा. मात्र न्ही ताचो निरंतरी मोगी आमच्या जण एकल्याचे ताणें थारायिल्लो आसा. हर एकल्याचेर तो ताच्या मोगान आमकां तो वेंगयता, आरोवन धरता, पटलून धरता. पुता तूं पडा नाका. पुता तूं एका हातान उमकळून त्या पाट्ट्यार पडचें म्हाका पसंद ना. हांव तुका वांचयता, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका बोळ दिता, हांव तुका घटायता. ओण पुष्कळ त्या ट्रेनी भितर घाले. म्हज्या मोगाचेर तसलो आमचो देव जावन आसा. तसलो ताचो मोग जावन आसा. तसले ताचे अपारमेत काकू जावन आसा. ताका देवाचें तो म्हणटा, आमकां ते गायन म्हणटा पळय, कितलो अपारमी देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभसो. वय म्हज्या मोगाच्या हर एक सकाळी ताचो मोग आमच्या विशयात नवो जावन आसा, नवो जावन आसा. आमी उठ्ठा, ब्रश करता, आनंद बापा काडटा आनी कामाक धांवता जावं फुरो, आमच्या वावराक आमी लागता जावं फुरो. जाल्यार तो तसो न्ही. तो आमकां वेट करून रावता, राखोवन रावता. तो म्हणटा, पुता आजूय तुका टायम ना गी, आजूय तुका वेळ ना गी, आजूय तुका म्हजे लागीं उलोवंक वेळच ना गी. तो देवाचो मोग आमकां राखून रावता. आज त्या अगणीत मोगा लागीं आमी या, आमचो हात एक घडी पर्यंत आमच्या काळजांत दवरया. कितल्याय पुटी त्या सुम्यान तसल्या अवघडांतून आमकां राखला आनी सांबाळला. आमी परतून परतून ताका विसरून गेला न्ही गी, परतून परतून त्या पातकान आमी पडल्या न्ही गी, परतून परतून त्या अस्कत आमी सांपडल्या न्ही गी. ताचो अगणीत मोग हर एक दीस आमचेर लायलेलो आसा. त्या सुम्याक सांगया, सुम्या तुज्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें दिसता. आज म्हजी काकूत कर, दया दखय, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजें उणेपण, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी अडकळ्यो पयस कर. तुज्या रक्तान म्हाका संपूर्ण नितळ कर. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार. मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता. सुम्या जेजू हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनू आसता. आयचो दीस आमचो राख आनी सांबाळ, बरी भलायकी लाभय. सुम्या आमच्या हाताक दान तूं आज चलोवन आसाय. आमची अस्कत काय, उणेपण, आमची अडकळ्यो, इराराय, बेजाराय, हातागेलें काम, सगळे प्रॉब्लेम आमचे तो पयस कर म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. Summia Service por tu mozo Serbut medar Tus mozo permoso Aradan tuka Summia Tus mozo tir bawa Wei Summia Service por tu mozo Tuka stuti Serbut medar Jesus tu mozo mo Jesus tu mozo mok zauna sai Jesus mozo ra Dus mozo rai zauna sai dania Mozo service mo Dus mozo servonda Jesus tu mozo mo Jesus tu mozo ra Wei Summia Tus mozo service mo
चढवंडा प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू जण एकल्यांक देव बरी आज देव बरो दीस दिवं, आशिर्वादाचो बेसांवाचो दीस दिवं आनी प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनू आयचे दनपारचे लिंक जायते लोकांक तुमी फॉरवर्ड करा, जायते लोकांक दिया. कित्याक येवकरिस्तान जेजूक जण एकले वळखून घेवया आमी. कित्याक म्हणत थंय बारी बरी आपुरबायेचे पोस्टर आसा, मेडिकल आसा. आयकया, पळोवया, अनुभव करया. जिवंत जेजूक आमी अनुभव करया. आमेन.